बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. कीर्तन 30:4 8वी ओळ देवाचे उतर आमकां सांगता. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. ताका शरणा येतात ती सुभागी. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सर्वेस्पराच्या शरणा येवची निजाकी सुभागी जावन आसात आनी हे भाग आमकां ह्या सकाळच्या वेळा फोव जाला. तर बोपो सक्रामेंताच्या ह्या आराधनाक आमी तयार जाता आसतना त्रिएक देवाच्या शरणा आमी सदांच रावया. ह्या गिता मुखांतर आमकां समी त्रिएक देवा समर्पण दिवया. गावन हें गीत शरणम शरणम देवा बापाक, शरणम शरणम जेजू क्रिस्ताक, शरणम शरणम पवित्र आत्म्याक, शरणम शरणम त्रिएक देवाक. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B70 पान संको 70 पेज 76 हिम नंबर B76. शरणं शरणं देवा बापा, शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता, शरणं शरणं पवित्रात्म्या, शरणं शरणं त्रिएक देवा, शरणं शरणं देवा बापा, शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता, शरणं शरणं पवित्रात्म्या, शरणं शरणं त्रिएक देवा. सर्गीच्या बाबा तुका शरणं, मातयेंतलो मनशाक रस्त्या तुका शरणं, तुजो सुस्वास दिल्ल्या बापा शरणं, दैवी जीवन भरल्या तुका शरणं, सर्गीच्या बाबा तुका शरणं, मातयेंतलो मनशाक रस्त्या तुका शरणं, तुजो सुस्वास दिल्ल्या बापा शरणं, दैवी जीवन भरल्या तुका शरणं, शरणं शरणं देवा बापा, शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता, शरणं शरणं पवित्रात्म्या, शरणं शरणं त्रिएक देवा. मनीस जावं संवसाराक आयल्या जेजूक शरणम, देवाची शेळी जाल्ल्या जेजूक शरणम, बापा तें उतर दिल्ल्या जेजूक शरणम. आमच्या पासत खुर्सार मरोन आपणाकच बलिदान समर्पण दिवन सोडवून आमकां दिल्ल्या जेजूक शरणम. मनीस जावं संवसाराक आयल्या जेजूक शरणम, देवाची शेळी जाल्ल्या जेजूक शरणम, बापाचे उतर दिल्ल्या जेजू शरणम, बली जावं सोडवून दिल्ल्या जेजू शरणम, मनीस जावं संवसाराक आयल्या जेजू शरणम, देवाची शेळी जाल्ल्या जेजू शरणम, बापाचे उतर दिल्ल्या जेजू शरणम, बली जावं सोडवून दिल्ल्या जेजू शरणम, शरणं शरणं देवा बापा, शरणं शरणं जेजू ख्रिस्ता, शरणं शरणं पवित्रात्म्या, शरणं शरणं त्रिएक
देवा पवित्रत्मे आमच्या मजत धरा तुका शरणम. आमचो पाराक्लीस जावन आमकां बुजोवन दिवच्या हे दैवीक आत्म्या तुका शरणम. दैवीक सता उगडापे करच्या हे पवित्र आत्म्या तुका शरणम. आमकां सदांच देण्याने भरून देवाच्या महिमे खातीर जिवचे भाग फोव करच्या हे पवित्र आत्म्या तुका शरणम. माझा पवित्र आत्म्या तुका शरणम. सर्गींच्या दैविक आत्म्या तुका शरणम. सताची ओळख दिवच्या आत्म्या शरणम. दैविक देण्यादातार आत्म्या शरणम. माझा पवित्र आत्म्या तुका शरणम. सर्गींच्या दैविक आत्म्या तुका शरणम. सताची ओळख दिवच्या आत्म्या शरणम. दैवी देण्यादातार आत्म्या शरणम. शरणम शरणम देवा बापा. शरणम शरणम जेजू ख्रिस्ता. शरणम शरणम पवित्र आत्म्या. शरणम शरणम त्रिएक देवा. शरणम शरणम देवा बापा. शरणम शरणम जेजू ख्रिस्ता. शरणम शरणम पवित्र आत्म्या. शरणम शरणम त्रिएक देवा. शरणम शरणम त्रिएक देवा. शरणम शरणम त्रिएक देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका बापा. होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका त्रिएका देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. कितें वरतें भाग आमचे या आराधना वेळार बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक शरणा येवचें. आमचे जिवीत समर्पण दिवचें. जेजू आमकां हर एकल्याक ताचे सरशी आपोवन आसा. येया मुजे सरशी कश्टांतल्यानो वजन ववयतल्यानो म्हणटा तो. हांव तुमकां विशेव दितलो. आज आमचे कश्ट आमचे दूख आमची खंत आमचे समस्ये घेवन सोम्या सरशी आमी येता आसतना सोम्यात हांव आमकां बुजोवन मेळटा. सोम्यात आमकां सुरखा मेळटा. आमच्या सोम्यातय आमचो भरवोसो नवो जाता. ह्या संवसारांत खरेंच भरवोशाची यात्रेक जावन जिवच्याक आमकां बळ आनी कुरपा थराळ मोपान आमच्या सोम्यात आमकां लाभता. हे आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक ह्या वेळी नमान करया. सोम्याक आमी सांगया. सोम्या सरपडोन तुका नमान करता हांव. सोम्या सरपडोन तुका नमान करता हांव. सोम्या जेजू येवकरिस्तांत आमच्या आत्म्याचें खाण जावन तूं आसाय. तुका सरपडोन नमान करता हांव. सोम्या जेजू दैवीक उतरा रुपार आमच्या आत्म्याचें पोशण तूं करताय. तुका सरपडोन आमी नमान करता हांव. सोम्या जेजू तूं आमचो सोमी आमचो सडवंदार जावन आसाय. तुका सरपडोन आमी नमान करता हांव.
सोम्या जेजू मोरयेच्या आनी जुजेच्या पुता तुका आमी सरपडोन नमान करता. सोम्या जेजू तूं आमचो थारोक आनी इश्ट जावन आसाय तुका आमी सरपडोन नमान करता. सोम्या जेजू तूं आमचो जीव आनी जिवंतपण जावन आसाय तुका आमी सरपडोन नमस्कार करता. सोम्या जेजू तूं आमची वाट आनी सत जावन आसाय सोम्या तुका आमी सरपडोन नमस्कार करता. सोम्या जेजू आमच्या जिविताचो तो उजवाड आनी संतोष जावन आसाय तुका आमी सरपडोन नमस्कार करता. सोम्या जेजू तूंच आमची बाचावी आनी खाकूळ जावन आसाय तुका आमी सरपडोन नमस्कार करता. सोम्या जेजू तूं आमची भलायकी आनी सडवण जावन आसाय तुका आमी सरपडोन नमस्कार करता. सोम्या जेजू तूंच आमची शांती आनी समाधान जावन आसाय तुका आमी सरपडोन नमान करता. एक बोर मौनपणी आमच्या काळजांत रावन सोम्याक आमी नमान करया. आमचे जिवीत आमी भेटोवन दिवया. ह्या बापूय सक्रामेंतान ताचे हजारपण वळखून घेवन आमचे काळीज आमचे मौन ताचे ते आमी उबारया. मगाच्या भावन भयणीनो, उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 12 आमी काडलो जाल्यार थंयसर पुर्वजांची चरित्रां आमकां वाचूंक मेळटा. आनी पयल्यान पयलें त्या पुर्वजाच्या चरित्रेंत आरंभ जाता अब्राम बापा विशयांत आनी मनशाकुळाच्या सडवणे पासून देवान केल्लें तें वर्ते योजन कशें थंयसर उगडापें जालें म्हणल्या विशयान आमकां समजता. अब्रामाक देवान आपयलो संवसाराचेर आशिर्वाद जावच्या पासून हें उतर हांगासर आमकां लाभता. 12 वस्वर पयल्या वळेंत आमी वाचतना देवाचें उतर सांगता, सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो. तुजे शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली म्हणून हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता. मगाच्या भावांनो भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत देवाचे आशिर्वाद जोडून हेरांक आशिर्वाद जाल्लीं वडिलां सबार आसात. आज आमी तांच्या विशयान थोडो नियाळ करया. बरवशाची यात्रिका आमी जावन आसतना, हे जुबलेवाचे वर्सां आमी आसता आसतना आनी आज दैवीक रितीर मंदिरांत मलगड्यांची प्रायवताची रितीर आमी आराम करता आसतना मलगाडी प्रायवतां आमच्या कुटुंबांनी आमकां वर्ती बेसांवां जावन आसात म्हूण आमी वळखून घेता. आनी ह्या खातीर पवित्र पुस्तक मलगड्या विशयांत कितें सांगता, तांच्या जिणे विशयान आमकां कितें समजून मेळटा हें आमी आज इल्लोसो नियाळ करया. पयल्यान पयलें अब्राम आनी सारा हांच्या विशयांत आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत. ही दोगांय देवबिरांतेची मनशां जावन आसलीं. देव अब्रामाक म्हणालो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. आतां आमी आयकलीं ती उतरां.
तूं जातलो एक आशिर्वाद. खरोच तो एक आशिर्वाद जालो आनी सर्व इस्रायल लोकांक आनी भावार्थ्यांक भावार्थाचो आदर्श तो जालो. आमची मलगाडी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां आशिर्वाद जावन आसात आमच्या कुटुंबांत, मात्र न्ही भावार्थाची ती आदर्श जावन आसात. कित्याक तांच्या जिवितांत सबार कश्ट दूख अनवरां पिडाशीर आयल्या वेळार हर एका संदर्भार तो भावार्थ तांणी खरोच जिवो दवरला, घट तो सांबाळला. त्या देखून भावार्थाची आदर्श जावन आमची मलगाडी आमच्या कुटुंबांत आसात ते आमी केदींच विसरूंक नजो. दुसरें आमी पळोवंक जाल्यार हन्ना आनी एल्काना विशयांत आमी वाचता पळयत पुस्तकांत, शमुएलाच्या ग्रंथांत आमी तांच्या विशयांत वाचता. देवाक ती भियेली आनी ताचे फाकाटाच्या सावळेंत विशेव घेवच्याक सिलोयेंत मागण्याक ती गेली. थंय हन्नाचे मागणे देवान आयकले म्हणून पळयत पुस्तक आमकां सांगता. तिका मेळ्ळेले आशिर्वाद तिणें आपल्या पुता सामुएलीक दिले आनी तो नवार्दीक नितीकर जालो. सामुएल नवार्दीक नितीकर जालो इस्रायल प्रजेक. तिसरी एक जोडे आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जाखारी आनी एलिझाबेथ विशयांत आमी लुकाच्या वांजेलांत वाचता. ही दोगांय मागण्याची मनशां जावन आसलीं. लुकाच्या वांजेलांत पयलो वसवर 13 बोळ आमकां सांगता, देवान तुजें मागणें आयकलें म्हणून पडव्यान सांगलेली ती उतरां. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसलीं. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटलीं म्हणून तेंच लुकाच्या वांजेलांत आमकां सांगता. देखून तांचें बेसांव तांच्या पुता स्नानीक जुवांक लागलें. स्नानीक जुवांव तांचो पूत देवाचें वर्तें बेसांव जावन तांकां लाभलेलो आनी त्याचे ते सोम्याची वाट तयार करचे तसले वर्तें भाग स्नानीक जुवांव फावो जालें. जुजे आनी मोरी मोगाच्या भाव भयणीनो, तांचे देवान दया दाखयली आनी जुजे एक नितीवंत मनीस आसलो. जेजू ह्या बागेवन जोड्याचो पूत जावन सर मनशांक देवाचे आशिर्वाद जालो. पळय मोगाच्या भाव भयणी, एक सत आमकां उगडापे जाता हांगासर पळयत पुस्तकांत, मलगाडी मनशां वर्तें आशिर्वाद जाली. देवाचे आशिर्वाद मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां मेळटा आमच्या मलगाड्या मुखांतरी, आमच्या वडिलां मुखांतरी. आमी मलगाड्या लागीं बेसांव मागतना हर एकल्या दिवचें बेसांव जावन आसा देवाचें बेसांव म्हणून. आपणाचेंच बेसांव न्ही, देवाचें बेसांव. देव ताचें बेसांव आमच्या वडिलां मुखांतरी, मलगाड्या मुखांतरी आमकां फावो करता. एक विशेश स्थान आनी भाग जावन आसा मलगाड्यांक देवान दिल्लें तें. आमचो आदलो पापसाहेब पापा बेनेडिक्ट 16 बापूरबायची उतरां ताणें सांगलेलीं आसात मलगाड्या विशयांत, प्रायमत विशयांत. तो म्हणटा, मलगाडी कुटुंबाक अति गरजेची. ती मोग आनी मैपासाची प्रतिरुपां जावन आसात. ल्हाना व्हडांक सतानितीची वाट ती दाखयतात. देखून ती कुटुंबांतली खरी ग्रेस्तकाय, अपार अनुभवाचें भंडार आनी एक मोलादीक दिर्वें ती जावन आसात. ती पवित्र सभेंत आनी समाजेंत भावार्थाची जिवंत साक्षी. ती कुटुंबांत एकवटाची, मानवी मौल्यांची आनी आनिकी जियेव्या म्हणल्यार भावार्थाची जिवंत साक्षी जावन आसात. देखून पवित्र सभेन तांकां एक मोलादीक दिर्वें कशें मानून घेतलां म्हणा पापा बेनेडिक्ट 16व्यान. जबाचो बूक आमकां एन्स सत उगडापे करता. मलगाड्या लागीं आसा जानवाई, उतर प्रायांच्या कडेन आसा समजणी. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या मलगाड्यांक जी प्रायवत आमच्या कुटुंबान आसा, उतर प्राय आशिल्ले आसात, तांचे थंय संतोश पावया. तांचे पासो देवाक अर्गां दिवया आनी देवाची वर्ती बेसांवां आशिर्वादां ताणें आमकां आमच्या मलगाड्या मुखांत फावो केल्ल्या पासत
हजर घालता आसतना तसो आशिर्वादाचो शिवोरू आमच्या मलगड्या मुखांतर आमकां सभा सदांच मेळोवन दी आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर मलगड्यांक तसो देव बरी भलायकी फोव करून दी आशिर्वादांनी भरून दी उतर प्रायर शांती समाधान तांच्या मोगाच्या सर्वांचो अर्थ मोग आनी जिणेंत तांकां वर्ती दादोसकाय फोव करून दी म्हणून आज आमी प्रत्येक जावन ह्या आराधना वेळार मागया. गव्या आमी गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत तावन गीत संको D20:7 पान संको 104 देंवतलो बेसांवां शिवोर शिवोर मोगान बसयल्लो येतलो बरो काळ नवो सर्वेस्परान धाडलेलो. देंवतलो बेसांवां शिवोर शिवोर मोगान बसयलो येतलो बरो काळ नवो सर्वेस्परान धाडलेलो. शिवोर कुरपेसो जाय शिवोर बेसांवांचो दया माया काकून हाडसो देवो शिवोर दयेचो. शिवोर कुरपेसो जाय शिवोर बेसांवांचो दया माया काकून हाडसो देवो शिवोर दयेचो. सम्या तुज्या कुरपेचो शिवोर दयेचो शिवोर आमचे तूं वद. पण एक जण आमच्या कुटुंबाने असल्या सर उतार प्रायर आसल्या आमच्या मलगड्याचे तांचे उतार प्रायर तांच्या कुटुंबाच्या स संदाते म्हाका मायपा सांजियो एक बरे आदर्श भवार्थाचे तांणी दिवच्याक जे कुटुंबा सदा मार्गदर्शन जायचे ते मार्गदर्शन तांणी दिवच्याक दैवीक जनवाय समजोनी आनी पवित्र आत्म्याचे सर देणी तांकां तुला पळय. देंवतलो बेसांवां शिवोर सोम्या तुजे दयेचो नव्या स्पिरिताचो दुवर पेटो उजो मोगाचो. शिवोर कुरपेचो जाय शिवोर बेसांवांचो दया माया काकून हाडसो देवो शिवोर दयेचो. सम्या ह्या जुबिलेवाच्या वर्सा आमच्या काळजांत खरो बरवसो धरून आमच्या जिणेंत मेठा काडूंक आमी आशेता. बरवशाची यात्रिका आमी जावन आमच्या जिणे भंयन आमी मुंद आसूंक आशेता. आनी ह्या खातीर आमच्या कुटुंबांनी तुज्या बेसांवाचो शिवोर आमकां जाय. आमच्या कुटुंबाच्या मालगड्या मुखार सदांच तूं आमकां आशिर्वादीत करताय. बऱ्यांतली बरी कुरफेदेनी आमचे तूं वळाशी करताय. आम्हा सोमेईस सांग आमच्या कुटुंबांनी मग मैपसा सांबाळ वरमून सोम्या खरं बरवशा सांबाळ वरमून आज आमी तुजे लागीं मागता. देंवतलो बेसांवां शिवोर आज सेव वाडोवतासो सोम्या तूं आमकां सांबाळ
Diwundayen hatuzo Shivor kurpeso Zai shivor besawa so Dayamaya kakut arso Devo shivor dayeso Shivor kurpeso Zai shivor besawa so Dayamaya kakut arso Devo shivor dayeso Devo shivor dayeso Devo shivor dayeso सम्यासो दयेसो शिवोर आमचे देवा म्हणून आज आमी मागता आसतना आमचे मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भावा भयणी पासत आमी अर्गां दिताव आज जल्मा दिवस आचरण करतात पिंकी रोजारियो मालदीव्स तावन जॉर्डन रोमेरो बबुकाटे तशेंच रियोना डिसोजा आमच्या भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पाठयत आसतना आज कोण ताजे काजरा वार्षिक दीस संभ्रमतात ह्या जो जुबल्यो संभ्रमता तांकांय सर्वांक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयताव देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तुमचेर आमी मागताव हांगासर सभाजनांनी अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान वतलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दितात रोनाल्ड डायस आनी कुटुंब बेंगलोर बैंदूर तावन शालिनी डिसोजा तशेंच प्रिमा ज्योती बेन्नीस आमच्या कुटुंबांनी देवान आमकां प्रत्येक जण आमच्या मलगड्या मुखांतर वर्ती आशिर्वादां देणी फाव केल्यात भरपूर मोपान कृपा आमचेर वळाशें केल्या ह्या पासत आज आमी प्रत्येक जावन सोम्याक अर्गां पटोवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमच्या काळजांत सबार ते आसात गरजो आसात आमकां सभाजन मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो एकला उडास करया तांकां सोमेस्तांक आज सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आज प्रत्येक जावन बरें काम मेळच्या पासत आपल्या धुवेक मागणी जाता मेरी नॅन्सी टेल्लीस चिलिंबी करकला तावन बरें भलायके पासत मागणी जाता वारन रोहन डिमेल्लो अबुधाबी तावन विशेष दिसा पासत मागणी जाल्ले आसा सुनील आनी टिफनी फेर्नांडीस USA तावन तशेंच आंजेलो तावन कारोल डिसोजा ताच्या कुटुंबाच्या तेसा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा जेसुवे आमचे मदें सभार उतर प्रायर आसलेली प्रायत आसली विशेष तर एकसुरपणांत आसात दुखांत आसात तांकांय आज प्रत्येक जण सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आज पर्यंत कश्ट नासच्या सर आमच्या भावा भयणीक सोम्याक आमी भेटया आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोवडास कडून तांचे पासत आमी मागया 12व्या वर्सा सोवडास कडून आज आमी मागता बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मोडबेळ्ळे मागता आमी देवादीन ग्रेस पिंटो मंगळूरू एलियास क्रास्ता मुल्की कुटुंबांत अंतरल्या सोवडास कडून मागणी जाता स्टेल्ला डिसोजा मुंबई मागता आमी देवादीन रेमंड डिसोजा मुंबई कुटुंबांत अंतरल्या सोवडास कडून मागणी जाता आयवन पिंटो तशेंच मागता आमी विन्सेंट कास्टेलिनो शंकरपुरा हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्याक भेटोवन दिवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचे फंकून दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश बाबार तेंचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचें बेसांव आमी कलतेपणी स्विकार करया
2018 आणि 19 म्हज्या कामाचे मस्त प्रॉब्लेम आसले म्हज्या गांवाचें कामी गेल्लें तो सोन आयलो 2019 म्हजो पूत थंय शिकतालो काले करचें म्हूण समजनातलें हांवें देवा कडेन मागलें आनी त्या टायमार ऑनलायन रिट्रीट चलताली in 2019 एंडाक 2020 बिगिनाक हांव हर एक रिट्रीटार मागतालें कोणाक काले बरोसोदार मागल्यार देव खंडे दितालो म्हाका मागलें पुरा दिला म्हज्या कुटुंबाचेर इतले बेसांव घाल्यान की म्हज्या भुरग्यांचेर इतले बेसांव घाल्यान की सांगूंक ते हांव शकना हांव आनी म्हजें इतलें काम आनी हांव काम करनच आसा लास्ट डिसेंबरांत हांव म्हज्या घोवाक पिडा स्टार्ट जाली ताची किडनी काडून पडली ती किडनी काडून म्हाका म्हजी विजा रिन्यू जाताली म्हाका येवंक जायनासलें जाल्यार देवान ताका राखलें आनी किडनी काडून देवान म्हज्या डॉक्टरान भरोसो दिलो तो आनी 10-12 वर्सां वाचतलो म्हूण जाल्यार लास्ट फेब्रुवारी मार्चांत तो परताय करतना ताचें इन्फेक्शन सगळ्या ताच्या कुडींत पसारलें आनी हांव म्हाका रजा मेळनातली जाल्यार हांव मागतालें म्हाका एटलिस्ट वर्क फ्रॉम होम मनी दिवंक दी म्हणून 2 दीस वर्क फ्रॉम होम मारी 1 हप्तो रजा तशेंच आनी 1 हप्तो वर्क फ्रॉम होम रजा काडली देवान फाव केलें म्हाका मॅनेजराचेर मागतालें एटलिस्ट ताका एप्रूव करूंक कुमोकबन जाल्यार म्हाका रावंक सोड जावनातल्या पार्टी गेली 1-2 हप्ते भितर हांव परत्या पार्टी येतालें म्हणून गेल्ली म्हजो घोव रिसंटली लास्ट वीक सरलो सॅटर्डे म्हाका इतलें बेजार जालें की म्हाका सोसूंक जावना कित्याक अशें जाल्यार हांव घात आसली म्हणून जाल्यार हांवें चिंतलें ती तुजी कुशीम देवाच्या सांगाता कश्ट देवाच्या सांगाता आसा म्हणून आनी म्हाका रिजंटली रिट्रीट येवंक मोन आहलें जाल्यार घरा येताली म्हाका येवंक जायना हांवें चिंतलें पात्रापा फोन केलें पात्रापाडे उलोवंक जाय म्हणून कित्याक म्हजी मौत इतली जड जाल्ली की म्हाका कालें मुखार करचें म्हूण समजना हांवें चिंतलें म्हजे कलेय म्हजे मुखलें डिसिशन काडूंक जाल्यार म्हाका समाधान जायचें संतोश जायचें म्हाका कशें आतां मुखार सरचें म्हूण गुंतना म्हाका आतां पाटी वचूंक आसा म्हजी कामां हांगा मस्त करूंक आसा हांवें चिंतलें हांगा येवन 1 दीस रिट्रीट करता देव गायड करतलो मुखार कालें कितें करचें म्हूण त्या खातीर हांवें आज म्हाका इतलो संतोश भोगता की म्हजी मौत हाळू जाल्या संतोश भोगता मोतीक उल्हास जाता देवा खरगा नंबर ये 13 520 पेज नंबर 20 संतोषाची गीतां गावून की तुझी गास्ताव सोम्या भक्तीन उर्बे गायन करू स्तुती तुझी गायतां दनिया शेळयो आमी तुझ्या हिंडाच्यो राखून सदांच बरी एकवट आमचो शेळयां खातीर आपलो जीव दिवचो गवळी तूं विघ्नान वारांनी राखचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाच्या भावानो भयणीनो हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10-22 ओळ हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुवची ती उतरां खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाच्या खात्रेन आमची गुण्यावकारी अंतस्करणां नितळ करन आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन आमी देवाक लागीं सरया आमी देवाक लागीं सरता आसतना 2 संगती करूंक हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाच्या खात्रेन आमची अंतस्करणां नितळ करूंक सांगता मात्र न्ही आमच्यो कुडी नितळ उदकान आमी धुयसय म्हूण सांगता नितळ मनाची कितली भागी ती देवाक पळयतली म्हणून जेजूनूच आमकां सांगलेलें आसा मातेवाचो वंजेल 5वा वचवर 8व्या वळींत तर आज ह्या पवित्र बलिदानाक आमी फुडें सरता आसतना सोम्याक भेटोवंक आमी मुखार सरता आसतना
आमच्या काळजा मनान आमच्या अंतस्करणान कितेंय मेळेंपण आसा, देवाक मानवनांतलें कितें आसा, ताचे हांव संपूर्ण सुटका जोडून नितळ काळजान खऱ्या मनान हें बलिदान भेटोवंक सोम्याचो आदार मागया. आमचे उणेपण आमचे अस्कतकाय वळखून घेवन बुकसाने मागून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेधा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगेव सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेधार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेधार देवा आमच्या बापा, तुजी जानवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजी खुशी आमी जाणा जावंक पावो. हे परी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्नानांत भितर सरूंक आमकां पुरतें देर मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरोन वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताची सुकूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचें कारभारपण चलोवंक एक वर्तो येजाक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी तीर भावार्थाचे खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ कर आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पासारतावन तो बरवसो तिरसाणेन सांबाळया. कित्याक आमकां बसवणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करण्यो आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें हे विशयान सदांच चलया. आमचे मदें चालू आसलेली संगता मेळची सवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडल्या. निजाकी आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दीत जाय. कित्याक सोम्याचो दीस लागीं पावलोलो तुमी पळयतात. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितोम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितोम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तिरकन दवरल्या. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडोंक मेळात. ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य, जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडोंदरा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजे दर्शन मेळोवंक आशेतात. तुजे मुखामळ पळोवंक आत्रेकतात
जाकोबाच्या देवा श्लोक असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतात उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. तुझे उतार म्हज्या पावलांक एक दिवो वय उजवाड म्हजे वाटेसो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू तांकां सांगी लागलो दिवो हाडसो कळशे पंदा वा खाटये पंदा दवरूंक वे तो हाडन दिवटोनेर दवरसो न्हयवे कित्याक लिपोवन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळिल्लें उजवाडाक आयिल्ल्या करीत रावचें ना. आयकोंक कान आसा तो आयकूं. आनी हेंय तो तांकां सांगी लागलो तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें सत्रायेन वरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवी तुमकां मापून दितलो आनी सडस तो दितलो. जाचे लागीं आसा ताका सडीत दितले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लें कान व्हरतले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक पावता आमचो. मोगाच्या भवनो भयणीनो देवान आमकां बऱ्यांतली बरी देणी दिलेली आसात. देवान दिल्ली ती देणी आमचे इतल्याकच ती दवरून घेवंक न्हय बगार देवान दिल्ल्या त्या देण्या मुखांतर आमी देवाक महिमा दिवंक. जेदवा देवान दिल्ली देणी ज्या उद्देशा खातीर ताणें दिल्या तसो त्या रितीन आमी उपयोग करता तो खरेंच देवाक महिमा जाता. आनी ह्या खातीर आज जेजू आमकां सांगता दिवो कळशे पोंदा या खाटये पोंदा दवरूंक न्हय बगार दिवटो न दवरच्या खातीर. आमकां देवान दिल्ली देणी ती दोन घेवंक न्हय बगार ती एकामेकाच्या बरेपणाक उपयोग करच्या पासून. आनी ह्या खातीर अकरेचें वाक्य आमी आयकलें जाचे लागीं आसा ताचे लागीं ताका आनीकय दितले. जो व्यक्ती देवान दिल्ली देणी उर्जीत करता देवान दिल्ली देणी एका पयली बऱ्यापणा खातीर गळसिता त्या देण्याची वाडावळ जाता. कोणी एका व्यक्तीक चिंत्या दोळे आसून तो दोळे उपयोग करिना या हेर कितें विश्व दिल्ले आसा सारक्या रितीन ताचो उपयोग तो करिना जाल्यार ताची शाती कितें आसा ती माजवता. देवाची ती देणी देवाच्या महिमे खातीर आमी उपयोग करता आसतना धराळ मापान ती वाडोवन येतात. थंयसर वर्ती आशिर्वादां आसात फळादीक जिणी जिवंक आमकां साथ जाता. तर आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार तेच कृपा आमी मागया. देवान दिल्ली देणी वळखून घेवन ताका अर्घां दिवया आनी ती ताच्या महिमे खातीर गोळसूंक एकामेकाच्या बरेपणा खातीर ती आमी उपयोग करूंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमी कृपा जोडून घेवया. गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99. घेव
सोम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागतावा मी तुझी भुरगी घेऊन सोम्या घेवा तुझे सक्ती तुझे संगी आज भेटता कानी पोवी गोवावुंडो वायनाची का जिनी आमची करूंक पोवी जाऊज वाडमसो सोम्या कानी घेवनी म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणयेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दिमून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या दावाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा तुका फावो तो मान दिवच्याक ह्या पवित्र रितींत आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाच्या महिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताचे वरवीं ससनाचें सूख आमकां लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व तेई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी तुजें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडता. थिरभर वशान ताच्या महिमेवंत येण्याक आमी यात्रेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. वै बापा करूस तूं पवित्र आमचे तें सगळ्या मनशां तें तूं बोमोगाळ देखून आमी तुका अर्गां दिता. भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचता. तुज्या संगाता सरगार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी कबार दिली. थंय पावोवंक ताणें आमकां वाट दाखयली. वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पासोत मरोंक वेच्या आदले राती जेजून आपल्या शेसा संगाती निमाणे पावटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यानी सस्नीक खराराचें हें रगत
पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा तुझे मुखार आमी हांगासर आसाव आनी जेजून आमच्या सदवणे पसोत केला ते सगळे आतां मनांत हाडटाव. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घालां तातूंत ताच्या मरणासो पुनः जिवंतपणाचो मोगान आमी उडास करताव. सर्गींच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा आनी आमच्याय सांगाता तूं हांगासर हजर आसा. एक दीस तो परजळान परत येतलो तेन्ना तुज्या रजांत आनी कश्ट आसचे ना, ते रडणे आसचे ना, खंती आसची ना. बोमोगाळ बापा ह्या वेदेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंक तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सर्वेस्पर आमच्या बापा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाची, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाची, हेरा समेस्त तुज्या गोवळ्यांची आनी मनियाऱ्यांची दया कर. मनशां मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक कुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आधार दी. आंकवार मुरये देवाचे माये भगवन जुजे तिसो निश्कलंक पती, भगवन धर्मदूत, भगवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फर्नांडो मिर्सन एसविडीचे सर मार्तीर आनी समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपांत ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं, विघ्नांतली, अनवरांतली, खंत बेजारांतली, पिडेशिऱ्यांतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी हांगासर कुटुंब जावन आज जमलेल्या आमकांय सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जोजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुट जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ता शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड लगत आमी सकयता आमचे ते सत्य आनी केस्तरी नसाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन जावं.
पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासो संवसार येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो तो इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीत एकवटार रावचे आमी सर्व सुभागी सोम्या तूं आमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D34 D34. काळीस मुझे राखो नसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गान लाले उनासा दुनिया तुका सेवच्या जीवी दिवच्या जीवदातारा जीवित म्हाका लाभ संसाराच्या सडवोंदारा सर्गाक म्हाका पाव काळीज मुझे राखो नसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गान लाले उनासा दुनिया तुका सेवच्या सगळीं तुजे नावला हांव वर्णिता तुजे नेमती संतोशी जाता आनंदान मुरगडता तुज्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां हांव गायता. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडून सर्गींचें सूख तूं आमकां बसयताय ही तुजी बसवणी बेगीनच शेवटाक पावय म्हणून आमी मागताव जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत आमचे देविकाना बुकान तावन गीत नंबर B पान संख्या 38 पेज नंबर 38. Alleluia, Alleluia, सोम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia, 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 सोम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो ताच्या नांवा गावया आमी Alleluia. ताच्या नांवा गावया आमी Alleluia. Alleluia, Alleluia, सोम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. Alleluia, Alleluia, सोम्या कामी अर्गा दिव्या Alleluia. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.